खूप दीस फाटल्या दिसांनी चर्चा चलताली गोविंद गावडेक ड्रॉप अप करपाचो म्हणून, मात आयज खंय ना खंय ताका स्टेट येयलें की ऑफिशियल ताका कॅबिनेटान ड्रॉप अप केलो म्हणून. सो तुजें तुमचें रिएक्शन कितें आहा? न्ही पळय, म्हाका दिसता आज गोंय क्रांती दीस आनी ज्या पद्दतीन आज फ्रिडम फायटरांनी ह्या सरकाराक अक्षरशा पळय आज धुला माचयेर, saying that law and order is collapse, ministers discipline ना, गव्हर्मेंट ऑफिसर डिसिप्लीन ना. I think Govind गावडेक is I think a victim. म्हाका एक सांग, गोविंद गावडेक काडून कितें जातलें? Govind Gawde is a ST चो लिडर मरे, तुमी ताका काडून उडयलो म्हणल्यार तुमकां एसटी समाजाच्या लोकांक हेंच ना, सेंटिमेंटूच ना. दुसरें की Govind Gawde was not the real person who did the corruption. Govind Gawde might be the minister for art and culture, पूण खरो जर तर कोणें स्कॅम केल्लो, करप्शन केल्लें in Kala Akademi, it is a PWD minister which is headed by the chief minister. दुसरें, गोविंद गावडे पेक्षा आनी व्हडले व्हडले करप्शनाचे चार्जीस आहा मरे मंत्री, तांकां कित्याक काडूना? विश्वजीत राणे जाचेर इतलो व्हडलो बॅकलॅश जालो आनी फूल नेशन वायड ताजेर एक आक्रोश भायर सरलो, where people said that he has to ask apology, आनी ताजेर इतले करप्शनाचे चार्जीस आहा, गोंय आज काबार केलें, ताका काडूना. त्या शिवाय आनी कितलेशे मंत्री आहा जांचेर व्हडले व्हडले करप्शनाचे चार्जीस आहा. So I think this government is just लोकांक दोळ्यांक उदक लावपाचें काम करता. आमी सांगिल्लें की हे सगळ्या मंत्र्यांक has to be, this government only has to be dissolve, because हांगा प्रत्येक मंत्री धरून सगळें सरकारूच करप्शनान बुडिल्लें आहा. So I mean I do I mean हें फक्त म्हाका दिसता लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचें काम हें मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा. आनी गोविंद गावडेक काडलो जाल्यार बाकीचे जे मंत्री जांचेर आरोप आहा, जे जागे विकले, जमनी विकले, तांचेर कितें एक्शन जायना, तांकां कित्याक काडना, हें म्हाका दिसता क्लॅरिफाय करपाक जाय.